वेल, काल तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें, न्यूज सगल्या कडेन फासरली आसा. हांव आशिल्लें गोवा मेडिकल कॉलेज जीएमसीत आनी थंय आमी we met the doctors आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली हांवें. एडबर्ग पेरेरा म्हणटा तो आमचो नावेलीचो यूथ, जो 22 तारखेर आपल्या शॉपाचेर मातशे पिवन, कपल ऑफ ड्रिंक्स घेवन मातशें मस्तीपण करतालो म्हणून कोणें तरी पीएसीआर फोन मारून पुलिसांक न्ही आपयल्ले मडगांवच्या. आतां एडबर्ग परेरा थंय मातशें मस्ती करतालो म्हणून he could not be control, so पुलिसान ताका आपल्या जिपेन घालून हांगा मडगांव हाडिल्ले 22 तारखेक. आनी मागीर ताजे उपरांत कितें जालें, कंप्लेन घेता आसतना ताजी आवय वियोलाबाय, वियोला पेरेरा, ताजे माशेन कोण ते आमगेले टिचर लुसी पेरेरा, ती लुसी bye ex teacher of Rosary School in Navelim ती आशिल्ली आनी ताजी फियांसे वालांका आशिल्ले. When they were taking the complain, मस्ती करता, आयकना म्हणून हो कन्सर्न पीएसआय जो आसा, जो निलेश, जाका आतां सस्पेंड केल्लो आसा, ताणें खंय ताजे कडेन गेलो आनी कितें तरी जालें आनी बोवाळ आयलो खंय असलो धा करून आनी आफ्टर that सायलंटान गेले. आनी मागीर पळयल्यार तो कोलॅप्स जाल्लो आहा, तो मेळ्ळो भुरगो आनी he was bleeding to his head. आतां फर्स्ट टिकम बाब, हांवें काल हें म्हणलां की तुमी हें कितें करता काय म्हणून. Police should not take law in hands. आतां पुलीस आपल्याच हितून ट्रॅपान फसलेली आसा, फासलेली आसा आनी फसलेली आसा म्हणपाक जाता कितेंय, because Tikam जो सावथ एसपी आसा गोंयचो, टिकम साहब सांगता, आयज स्टेटमेंट करता की तो खंय एडबर्ग पेरेरा म्हणटा तो खंय आपुणूच खंय बॅलन्स लूज जावन पडलो आनी मागीर खंय ताजी आतां खंय स्थिती अशी आसा. स्थिती कितें आसा? हांव काल गेल्ले, डॉक्टर शिवम आनी डॉक्टर जितीन काल ऑपरेशन केला ताजें. 8आंक ताका भायर काडला, 5आंक घातिल्लो. Why he was been operated? First, when we did MRI, we came to know there was a clot in his brain. And then later we come to know yesterday it was bleeding. The brain was bleeding and doctors have told us, the doctors have gone on record and told, हांगा पायप घालपा पडटले, हांगा घालपा पडटले आनी चान्सीस पळोवपा पडटले की half body can be paralyzed म्हणून. आतां आयज सकाळी टिकम बाबा म्हजो आवाज आयकलो, बोवाळ जालो ते पळयलो आनी आयज तो स्टेटमेंट करता that ए मिस्टेकीन तो आपलेच बॅलन्स जालो म्हणून. बॅलन्स जालें. म्हाका एक सांगू, कोणूय बरो पुलीस आतां पिला, कोणूय भुरगो, इनोसंट भुरगो, कोण पिना? गोंयकार कोण पिना? गोंयांत सगळे पितात. थोडे दाखोवन पिता, थोडे लिपोवन पिता. हे पिनात? हे पिनात काय म्हणून? पुलीस पिना काय म्हणून? पिल्यार मागीर मातसो कंट्रोल हालता. सो ताजे चड जाल्ले जाल्यार ताणें कोणाक रेप करूं ना. एडबर्ग बाबान आमच्या नावेलीच्या युथान कोणाक रेप करूं ना, मोलेस्ट करूं ना. तो हिस्ट्री शिटर न्ही. ताका तुमी इनोसंट भुरगे हाडलो, हाडलो मरे, पिल्लो मरे चड, ताका सेलां घालपाचो, सेलां घालपाचो आनी लॉक करपाचो आनी दवरपाचें, थंड उदक दिवपाचें. तो निवडता आसलो सकाळीं म्हणल्यार आनी मागीर तुमी जाय ते सेक्शन लावपाक जाताली. सेक्शन लावन न्युसन्स आनी कितें इंटॉक्सिकेशन, कितें अंडर इन्फ्लुएन्स ऑफ लिकर लाया तुमी, सोडचे आसले, तो फायन भरता आसलो. आतां ताजो जीव काडलो मरे तुमी. आतां म्हाका सांग, टिकम बाब ने मुझे बोलना चाहिए, मुझे आंसर चाहिए टिकम बाब से. If he could not be control and he lost his balance and he fell, then he should have got a cut here or here or back. How come he has got a cut here? How come he's got a cut and so much impact? बिस्ते मारले जाल्यार कोणाचो ब्रेन न्ही ब्लिडींग जायना, ब्रेन ब्लिडींग जायना. दुसरें म्हणटा ते खंयचो कायदो पुलिसांचो? ताका बेडयो घातल्या खंय पांयांक. He chain was put for his legs. When a person is under influence of liquor, what you expect him to keep quiet and sit like this? He'll obviously try to do मस्ती. मस्ती करतलोच. तुम्ही ताका चेन घालता, तो उठता, तो कोलॅप्स जावन पडटा, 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 पडटा. सो तुम्ही ताका सेलान घालून जाले. फर्स्ट म्हणटा ती मिस्टेक कोणाक म्हाका सांग. हे आतां 45 हिस्ट्री शिटर्स, आतां इतले तेंप जालो, आतां इतले हिस्ट्री शिटर्सां दवरल्या. रामा काणकोणकराच्या केस सांगता, हिस्ट्री शिटरांक न्ही दवरलो, तांकां व्हीआयपी ट्रिटमेंट दिले. जेनिटो बाब, जेनिटो बाब त्या हिस्ट्री शिटराक दवरलो. तो गाडयेन कसो बशिल्लो? तो गाडयेन कसो बशिल्लो? आरशे सकल काडून पुलिसान ताका बसयल्लो. He was not treated like a history sheeter, he was treated as a VIP. आरसो सकल काडून जेनिटोक व्हेला. खंयूय म्हाका दाखयात कंट्रीत, outside the country, when you are taking the criminal, hardcore criminal, एक क्रिमिदोराक वता जाल्यार तोंडाक मास्क घालतात, तोंडाक मास्क घालतात, गाडी बीन भितर दोन पुलीस आसता, मदें ताका धरून व्हरतात. But Genito was given. So this is a treatment given. So this is what Goa Police is trying to do. हेंकां तुमी व्हीआयपी ट्रिटमेंट आनी हो इनोसंट भुरगो जर पिल्लो, तेका तुमी आयज ताजे जीव काडपाक गेला, बली काडपाक आयल्या. सो टिकम साहब, मुझे लगता है इंक्वायरी आप पे होना चाहिए. हांव मागता सीएम प्रमोद सावंता कडेन, म्हाका दिसता इन्क्वायरी हाजेर करपाक जाय, टिकमाचेर, एसपीचेर, कित्याक I don't know what is talking ही. एक सायडीन तो पीएसआयक सस्पेंड करता आनी दुसरे सायडीन सांगता तो भुरगो आपुणूच पडलो म्हणून. आमचे कडेन प्रूफ आसा, ताच्या पांयांक बेडयो घातिल्ल्यो, चेन घातिल्ल्यो म्हणून. आनी दुसरे ताचे आवय येवपा आसा देंपारा, कंप्लेन फायल करपा आसा. तशें जाल्यार म्हाका एक सांग टिकमजी, एक बोलो, ऐसा है वो कि खुद ही गिरा है, खुद ही गिरा है और उसको मार लगा है, तो आपका पुलिस आपके तीन पुलिस क्यों गए थे उसको मिलने को, उसकी मासी को मिलने को? ताच्या माश्यान जे लुसिया टिचर आशिल्ली ताका मेळ्ळ्या खंय पुलीस. आनी पुलिसान सांगला एक कॉम्प्रोमायज करया, 3 लाख दिता. 3 लाख कोणाक हाडा घालता तुमी? Life can be bought back? Once life gone, can be bought back? तो लायफ भर पॅरलायज जाल्यार एकलो पूत तो आवयचो आनी बापायचो. बापायक लास्ट इयर हार्ट अटॅक येवन स्टँड्स घातिल्ले आसा आनी he was the only bread earner. आनी 3.5 लाख तो म्हयन्याक बोटीचे जोडटालो. तुमचे 3 लाख घेवन सगळे कंपेन्सेशन करपाक जाय. आनी I feel now it's high time CM has to intervene and see into it. आनी कितें आसा ते अप्रोप्रिएट एक्शन जावपाक जाय. Thank you.